हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर एप्रील म्हयन्यान आमचे गोयचे IRB स्टाफ, IRBचे जे पुलीस आहा ते पुलीस झारखंड, राजस्थान आणि गुजराताक इलेक्शन ड्युटेक गेले आणि इलेक्शन ड्युटेक वचून 2 महिने कितें ड्युटेक केली तेंच्यांनी आणि ते थंयसून येयले. जेन्ना ते इलेक्शन ड्युटेक गेले थंयसर ते थोडे जाण अशें आमी आयकोंक येयलें की बाबड्यांक थोड्या जाणांक त्रास सुद्दां काडचे पडले आणि तेंच्यांनी काडले ते, कोणी कंप्लेंट करूंक ना. पूण तेंकां जेन्ना व्हरता तेन्ना तांकां ते पयशेय मेळपाक जाय न्हू. ते पयशे तांकां आयज मेरेन मेळोंक ना. थोडेचशे जाणांक कितें तरी दिल्यात खंय. सो हांव आमच्या सरकाराक विचारपाक सोदतां, होम डिपार्टमेंटाक विचारपाक सोदतां, गोंयच्या CMाक विचारपाक सोदतां, तुमकां पगार मेळटा, इलेक्शन जालें, ते गांवांनी थंयसर स्टेटींनी ते निवडून येयले लोक तांकांय पगार टायम टू टायम मेळटा, जाल्यार जे लोक मेहनत करून इलेक्शन कंडक्ट करपाक हेल्प करतात, कितें आपली ड्युटी प्रामाणीकपणान निभयतात, तांकां हे पयशे कित्याक मेळना? तुम्ही जर म्हणटा की फंड शॉर्टेज आसा म्हणून, जाल्यार फंड शॉर्टेज आसा जाल्यार एडवर्टिजमेंटाक तुमचे पयशे, भायले बाकीच्या प्रोग्रामांक पयशे, इव्हेंटांक पयशे, सगळे कडेन कोट्यांनी पयशे मोडटात मरे. आणि हे तेंचे बाबड्यांचे कोणाचे 40,000, कोणाचे 70,000, कितें DYSP, मागीर PSI, PI, हवालदार, कॉन्स्टेबल, हे सगळे रँकाचे लोक गेल्लेले. सो हेंचे मेहनतीचे पयशे तांकां सरकार कित्याक दिना? तेंच्यांनी जुनान खंय बील घातलेलें खंय, जाल्यार आजून मेरेन तांकां ते पयशे मेळना. सो आमच्या गोंयच्या CMाक हांव एक रिक्वेस्ट करता की हे जे भुरगे आमचे जे स्टाफ आहा IRBचे, कितें जे प्रामाणीकपणान ड्युटी करता आनी केन्ना कंप्लेंट करिना, कित्याक कंप्लेंट करीत जाल्यार तांकां बाबड्यांक भंय आसता की तांकां सस्पेंड करीत काय, टर्मिनेट करीत काय म्हणून. फोर्स न्हू ते कितले जाले जाल्यार कितें. सो ते बाबड्या भंयान आसता. सो आमी आयज सोशल एक्टिविस्ट डिमांड करता, कित्याक आयज आमी अन्याय खंय जावंक दिवचे ना. आनी अशें जेन्ना आमचे कडेन इश्यू येतले हेचेर आमी उलयतले, कित्याक सरकार चुकीचें करता. जेचे पयशे जेका मेळपाक जाय ताका मेळपाकूच जाय आनी तेंच्यांनी ड्युटी केलेले पयशे तेंचे TAD अलावन्स जे कितें आहात ते. सो हांव गोंयच्या CMाक सांगपाक सोदतां, तेंचे जे पयशे आहात, जे तेंचे TAD अलावन्स आहा ते तेंचे जाता इतले बेगीन तांकां रिलीज कर आनी तांकां ते पयशे दी. आमी तुमकां हो प्रश्न कित्याक हे घालता की तुमी भायले बाकीचे प्रोग्राम करपाक कोट्यांनी पयशे मोडटा आनी जे कोणाक खरे पयशे मेळोंक जाय तांकां तुमी ते पयशे दिना. कित्याक फाल्यां सकाळीं मागीर आतां परत इलेक्शनां येतलीं, परत तुमी तांकां ड्युटेक घालतले आनी परत तांकां पयशे मेळना जाल्यार मागीर ते म्हाका सांग ड्युटी खंय करतले. सो तेंचे पयशे तांकां मेळपाकूच जाय आनी गोंयच्या CMान हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी तेंचे जे कितें पेमेंट्स आहा ते जाता इतले बेगीन तांकां करपाक जाय. IRB स्टाफाचे उलयता हांव. देव बरें करूं.